सर्वसाधारण आम्ही एक भक्ती मार्ग की निष्काम कर्म, योग याग, ध्यान खंयचे मार्ग असो तो मार्ग आम्ही कसले अनुसर करपाक म्हळ्यार अनुकरण देव प्राप्तीक न्हय ही कल्पना आमकां नाशिल्ली पयलीं. मेपुरा खर्च कसो लायक म्हळ्यार कसं की आमकां एक देवा घेवचें आसा, मागचें आसा. एका मागशें एक आमी मागत वताचे भक्ती करून. देवा खातीर भक्ती करतलो कोण आसा की फॉर द सेक ऑफ डिवोशन ना, ही आमकां ज्ञान ही कल्पना कोणें दिली ना. आमी एक लक्ष दवरता आनी देवा लागीं आमी कसो मागताची हें दी तें दी म्हणून. देवाला पुरो आसा म्हणून आमी आसना पुरो देवा लागीं तोच तुमगेलो आसला आनी कसो जाय. सो ते आमी विचार करना. ते आमी कसो विचार करता म्हणजे एक मागचें हें जालें तशें तें मागचें तें जालें तशें आनीक म्हणून. केन्ना तुमगे लायक आसा आनी खंयच्या मागचें वश करतना न्ही म्हणून आमी देवाले प्राप्ती खातीर प्रयत्न करता. तो कसो दिता तें न्ही. आनी तो आसल्यार आमी निश्चिंत तसो म्हाका म्हूण ना ताका. सो सर्वसाधारण हाजी म्हणटाची मनुष्य हक्का ताका दोळे उदा करता हें करता प्रयत्न करता जाल्यार देवा खातीर रडतलो कोण ना. कोण देवा खातीर रडता तो देव ताका लभ्य जाता. कोण देवा खातीरच साधन करता तो देव ताका मेळटा. जाल्यार आमकां शिक्षण की आतां रुढी प्रमाणे आसूं की भक्त आसूं कोणें आसूं अशें शिकोवन दिलां की म्हळ्यार देवाले मागचें म्हणून. सो पुरो लोक भिकार जाले. श्रीमंत आसूं न्हू देवाले तो भिकारी. आतां पळय व्हडले व्हडले इंडस्ट्रियल देवाले मागतात. हांवें तें करचें आसा म्हाका अनुकूल कोन्न दी तें कोन्न दी हें कोन्न. सो हाजी सर्वांत श्रेश्ठ धन म्हळ्यार देव. तोचे डॉक्टर तोच हें तोच परत तोची परत सगळे सर्व उपाय ताका लागीं आसा. ताजे प्राप्ती खातीर कशें तुमी विचार करनाचे. सामको उपदेश तशें जालना. आमकां कोणें एडवायस तशें केलना. कोणें अशें शिक्षण आमकां दिलें ना. आमकां कशें म्हळ्यार तें म्हाका परिक्षा पास कर आनी नोकरी मेळटा तशें कर हें कर लग्न जालें लग्न संतान जालें संतान दिवचें असलें शिवाय आमकां. आनी कशें जालें तूं माग तूं जाय म्हणून अशें म्हण माग म्हूण कोणें शिकयलें. एटलिस्ट म्हाका कांय उडीक आसना म्हाका कोणें शिकयलें. तुमी कोणाक तर तुमकां जर आसल्यार सांगा कोणाक ना. म्हळ्यार सर्वसाधारण देव कोणाक नाका म्हणूं जाय अशें विचार केल्यार देव कोणाक नाका. म्हळ्यार कशें जाता तागेलो कसो नासता तेका आनी घेवचा. थोडो लोकांले आवय बापायल प्रेम कसो लायक म्हळ्यार तागेले आस्ती आसना. तांगे वयर प्रेम ना आवय बापूचो प्रेम ना कसो की तागेलें आसा तें काण घेवचें कशें काण घेवचें आनी हाव मच जालें तितलें कशें काण घेवचें तांची एक अपेक्षा आसता. ही रॉंग एटिट्यूड आमगेली. सो आमी देवा खातीर प्रयत्न करता. देव जर मेळ्ळ्यार सर्व निधी मेळटा आनी तागेले कितें श्रेश्ठ निधी प्राप्त करून घेवचें आनी कसलें ना. आज आमगेली परिस्थिती कशी जाल्या काय म्हळ्यार हें संवसार म्हणलें एक बंधन. तुमी ते गिळे पळयले आसतले पंजरांत दवरताय तागेलो संवसार घेवचो इतलेंच. आनी एक उदाहरण घेवचें आसल्यार तें फीश तुमी पळयलें तें आमी दवरता न्ही बॉक्सान ताका एक्वेरियम. एक्वेरियम म्हळ्यार एक्चुअली विशाल उरता सांगा आसूं एक्वेरियम वर्ड कर थंड दवरता तागेलें फिल्ड कितलें तितलेंच तितल्यान तो गुंत तें. गिळे पळय तागेलें प्रपंच तितलेंच. आनी तुवें कशें लक्ष म्हळ्यार हांव इतल्यान तो आसा म्हणून. मनुश्याचें कितें दिसणें लागता आसा की विशाल आसा म्हणून प्रपंच ताका कल्पना ना. तो तागेले बायल चेडूं तागेले थोडे रिलेटिव्स अंकल म्हणलेलो माम म्हणलेलो मामी आनी कुटुंबाचे दायजी हे हातूंत वता ते अभिमान घेवन आसता. आतां तुवें एक ऑब्जर्वेशन करा पंजरांत गिळ आसा न्ही गिळी ओपन करा कितें कुशीन वता पळय पळयल्या तुमी सुण्याक पळय बांदून घाल सुण्याक सोडला तुमी कशें कुशीन धांवता पळय हांगा थंय पळय
खंयची एक वस्तू पळय तुमी गाय असो कसं असो सो आज आमी कसं जाल्यार की म्हळ्यार बंधनांत सुख असं म्हटलं की नसतं सागरांत वचका परमात्मा सागर हें संवसार म्हळ्यार हें सागर न्ही संवसार म्हळ्यार एक बाई ती खूब म्हणटा न्ही तांत आसून आमी कसं म्हणटा सूख संतोश आशिल्लो म्हळ्यार वी आर हॅपी अशी आमकां कल्पना येता सो खंयचे प्रकार हें संवसार सर्वस्व न्ही हें सागर न्ही देवाल प्रपंच आसा तें सागर सो हांकां थंय पार करता आमी आनी जो पर्यंत आमी हांगा उरता हें संकुचीत वृत्ती आमगेलो उरता हें संवसार म्हळ्यार तो शिरकताचे आमी हातूंतल्यान भायर येनाचे सो संवसार मनशान कसं करता की म्हळ्यार हे बंधनांतल्यान पार जावन येवपाक आनी संवसार मनांतल्यान वचका तो फिजिकली वचका म्हणटा फिजिकली वचका म्हणटा आनी साधने मार्ग गेले नंतर नाका तशें परत ऑटोमॅटीक वता तें तुमी सोडका म्हणना आतां उदाहरण जर गेलें तुमगेले कोणी येनाच्यात पळय कोण येत न्ही सगळे दिवस तेंच उलयता न्ही कित्याक तुमी तागेल्यान पाट घेना ते तांकां कसं जाय प्रापंचीक उलयलें जावका भांगर हें परत आनी कसं परत हांगेले चाडी हांगेले चाडी करून न्ही ताका शांत करता असं परत तुमी उलयनाचे आतां तुमगेलो टायम वेस्ट जाता तांतूं नामस्मरण करचे वेळ तुमगेलो हांतू वता आतां कशी एवरी मिनीट इज इम्पॉर्टंट आमकां असल पंचायतीक केल्यार कितलो लॉस जाता पळय आतां फॉर एग्जाम्पल 1 मिनटान तूं 20 की 30 नामस्मरण जावता तशें लेखा मोर दॅन दॅट सिंपल नामस्मरण जास्त जाता मंत्र म्हणटा तसले सुमार मंत्र जाता तें लॉस कोणाक सेल्फ लॉस न्ही सो त्या नंतर कसं करता पंचायतीक मात्र तुमगेलें येना ती तुमी जेवणां खाणां वचचें म्हळ्यार तुमकां तो आपोवचें येना ताका लॉस जाता तुमगेलें मातशें पडलेली ताका खावचें चुकता तुमी खायना तो म्हणटा हागेले हांव बुडलो म्हणून कसं ना सो हें केन्ना अध्यात्म लायनान तुमी येताची खंयचे ना निमित्तान तो तुमगेल्याक येना म्हळ्यार संवसार ऑटोमॅटीक सोडून वता तुमी सोडका म्हणना पूण ताका साधनेंत मार्गांत तुमी सोडचें धरचें विचार करता म्हणना ना कशें तें कशें जाता ऑटोमॅटीक सोडून वता आतां कारण कशें जाता तें समजना की विचार येता बाय ताका म्हळ्यार अध्यात्म कोणाचो सोडून वचचें डायवर्स दिवचें की बामणा येता डायवर्स म्हण तें परत आमगेलें बरेपणाक उरता तें आमी कांय जावन दिवच्या रेडी उरनात न्ही तेंचे आसपा आमी गांवन सोडच्या तयार उरनात म्हण ताका तशी बुद्धी येता तांकां आमगेलें बरेपणाक म्हणून कशें म्हणटा ती संवसारांत कसं जाता पळय आमगेलें बरेपणाक म्हण तुमी एक देवार विश्वास दवरलो वॉट एवर हॅपन्स इट इज फॉर युवर गूड ह्या एटिट्यूडार मुखार वचका सो ताजे खातीर तुमी खंयचे धरून बसल्यार ते देव काण घेता तें तुमगेलें ऑटोमॅटीक तें सोडायता बंधन तुमी कसं प्रयत्न करता म्हण तुमी हें केल्यार पुरो तागेलें नामस्मरण की तागेलें सेवन दवरल्यार पुरो आनी कसं जास्ती मातशें फोन करून घेवका म्हणना सो हाजी देवा खातीर येदोळ म्हणल्यार बरी प्रयत्न करतलो उणें अश्रू हें करतलो उणें तप्त करतलो उणें आनी कोण देवा खातीर कन्सर्न आसा निरंतर तागेलें स्मरण करता विचार करता वियोग तागेलें दुख्ख जाता ताका देव जर दिसता ताका देव ना गणपती पावयले नवरात्री आमकां उत्सव जालात 9 दिवस तें आमकां फील जाता हें खंय इंडिकेशन कशें म्हळ्यार आमकां देवा लागीं वता आसतना फुडें गेलें म्हूण सांगता ना दीज आर ऑल इंडिकेशन तशें स्टेप बाय स्टेप आमी देवा लागीं मुखार वचत आसता सो आतां तुमी वयर वताना म्हणटा हायर स्टेज आतां डेफिनेटली लोवर स्टेज म्हणून जायना हायर स्टेज म्हणून जायना तुमी लोवर स्टेजार आसा की आतां ना म्हळ्यार लिटरली म्हळ्यार एक आदत म्हणत आमी की ना म्हणून तुमी पळय की हायर स्टेज आसा की हायर स्टेज ना बट लोवर स्टेज ना म्हूण अशें म्हणचें जायना म्हळ्यार खंयचे बिगिनींग केलें तुमी समयार तुमी खंयचे म्हळ्यार स्टार्ट केलें आसा आतां तुमी एक लक्षांत दवरता ह्या लोवर स्टेज आशिल्ल्यान पुरो लोक एटॅक करता तुमकां आनी आमकां पुरो लोक अनुभव आसा ते तुमकां आपोवचें येना तिका कांय येना म्हणून आनी खंयच्याक तुमगेलो उलयना ते तुमकां ताका रिस्पॉन्ड करना आमकां करत जाता तांगेले डायलॉग्स घेवन सो त्या वेळार खंय जाता की म्हळ्यार तुमी वयर वता वतात मुखार वता वता आसतना लोकल क्रिटिसिजम टिका ती तुमकां अवयडन तेच परत चालू उरता जाल्यार तें तुमी कशें करता म्हळ्यार परत सहन करून घेवन बसता हें तुमकां न्ही तें तुमी लक्षांत दिवं न्ही मुखार वता आसतना खंय म्हळ्यार डोंट कॅर म्हणटा पळय फॉर दीस क्रिटिसिजम
की लोकल कमेंट्स तुमकां कसं जाल्यार घेवं नाका आनी ते कसं जाल्यार तुमकां उपयोग ना कमेंट्स क्रिटिसिजम कसं जाल्यार उपयोग ना आनी म्हणटा ते वैरी पाविल तेन्ना तुमी स्तुती करून घेवन कोण जर स्तुती केल्यार ताका पेशी जावं न्ही तुमी हें इक्वली इम्पॉर्टंट म्हळ्यार वयर गेले तेन्ना सुद्दां तुमी स्तुती करता म्हणून फूल न्ही आनी लोवर स्टेजान तांकां क्रिटिसायज करता म्हणून सादारण तेन्ना तुमी लक्षांत घेवन ताका एक कथें म्हळ्यार थ्रू आउट सायलन्स बगे भशेन जाण तुमकां रिएक्शन थंय उरलें तुमी इनडिफरंट उरता हें साधकाल एक महत्वाचे एक गूण सो तुमी हे दृश्टीन आतां लोवर स्टेजास म्हूण जर लेखल्यार आनी हायर स्टेजा वतास म्हूण लेखल्यार तें पुराय येता तें स्विकार करता आनी रिएक्शन करनाका ती तुमगेलें कसं आसूं धरिल्लें पात तें विमुख जावचें ना मुखार वता उरचें कोणाक लक्ष दिवचें ना खंयचे प्रकार हांवसून लक्ष चडला वयर आसता ते म्हणटा ती तोळटाय आसनी कुर्मा ते खंय गेले की तागेलें लक्ष आवसूर खंय गेले तागेलें चेडूं रक्षण कशें म्हण पिल्लांक खाली दृश्टीन खंय तागेलें फिजिकल पोजिशन नाका तें ताका पॉवर तशें आसा खंयचे प्रकार आवसूक चेडूं वयर लक्ष आसता खंय गेले की कसं गेले की तशें आमगेलें लक्ष खंय उरतात म्हळ्यार जबाबेरी उरता सो ताणें अशें एक एग्जाम्पल दिलें सुमार तुमी पळयलें हांव पळयलें सुमार बायल मनीस पळयलें तुमी पापा एक हाताक शर्ट घेता एक हाताक व्यापार दिता एक हाताक पयशे घेता परत करता म्हणजे व्यवसाय तेगेलो मायंड फिक्स आसा पुरो आसा पळय चेडलाक सांबाळटा तें सांबाळटा हें सांबाळटा मस्त पळयलें आसतलें तुमी एग्जाम्पल तेल कारण आमी भोगचे कसं ना कसं न्ही आमी त्रास घेवचे आसता पळय कसं न्ही आतां कितें लोकां बायल मनीस पळय डेली मारतलो आसत धरतलो आसत पाप बडयतलो आसत तशें कसं आमगेलें सिच्युएशन ना इनकम सोडा त्या वाटेन इनकम कसं मेळना तांकां गुटयो घेवन तांकां धाडून हें पुरो आसता आमी खंयचीय जर कृती करताची तें सर्व लोकांक एप्रिशिएट करता देव कृत्य आसूं गुरू कृत्य आसूं तें स्तुती बरें उरपाचें म्हणजे लोकांक जाय तो भाण केलें गुरू सेव केलें जाय तो उत्तम गुरू सेव उत्तम गुरू भक्तशी संतान अशें म्हळें साधकान विशेशता ताणें खंयचें तागेलें बाय एक्शन बाय डीड गुरूक अपमान जावं तशें करना आनी म्हाका सांगीत आसा तशें जर प्रसंग आयल्यार तुमी हांच्यान सोडून वचका नाजाल्यार प्रतिकार करता म्हणून सांगीत आसा जाल्यार अनफॉर्च्युनेटली आमगे मस्त लोकांनी सहन करून घेवन नाशिल्लें आसा आनी इवन टू लेट हॅपन्स कडे तांकां खंय जाता तुमगेलें सादेण मार्ग तुमकां आड येता कोण ते क्रिटिसायज केल्यार तुमी ताका रिएक्शन करता बगी भशेन न्ही तुमी सत्य परिचय करून घेतला न्ही तुमी इन्स्टंट समटायम्स तुमकां साथ दिल्ले आसता चड लोकांक तांकां लोटोवंक साथ दिले सामकें परत हें सादारण कल्पना येता कोण कशें म्हणटा कितें जाता म्हळ्यार आतां तुमगेलो प्रगती परत ब्लॉक जाता तुमगेलो नाल्यार तितलो परत जाल्यार खंय खंय पावपाचें आनीक पावना कशें लायक म्हळ्यार हें असन परत आड येता जाल्यार कोणाक तरी एकलो साधक आसा पळय हें पुरो ना अशें क्लीन जाता तो एक मिनटान परत साधन करून घेवन वता आतां उदाहरण जर घेतल्यार नामदेवाल ताका एक अशें म्हळ्यार गुरू एक्सेप्ट केलो ना पर रेडी आशिल्लें म्हणून ताका म्हळ्यार तुगेलें एक उरलें म्हळ्यार तुका गुरुलें हें नाशिल्लें तें जालें वस्तू तूं पूर्ण आसा तुमगेलें तशें जायना आतां तुमगेलें हें पुरो आसा न्ही एक न्ही हजार आसा तुमगेलें तें आसा हें आसा तशें आनी तुमगेलो प्रगती जायना सो खंयच्या कृतीन तुमी गुरूल अपमान सहन करना आनी गुरूल अपमान जालें आसलें तुमी तें कंडेम करता जाग सोडको म्हणलें आसा रिएक्शन तुमी दाखोवता आतां गुरू कसो न्ही हें ना तांचो तुमी रिएक्शन करना कसो तुमी न्हतो बसता कसो लॉस ना तांचो देव देवचे गुरू गुरूच आसता म्हण तुमी केलें म्हण तो फूट जायना सान केलें म्हणून काय जायना जाल्यार खंय जाता म्हळ्यार गुरू भक्त जाले निमित्त तुमी गुरू मर्यादा राखिल्लो ना म्हण तो पात तुमी घेता आनी हें लेबल तुमकां परमनंट उरता आनी त्या गुरूक लक्षांत उरता की तुमी हें रिएक्ट करना म्हणून घेवन तो कांय रिवेंज अशें घेना बट त्या कलंक तुमी लावून घेवचें न्ही तें फायनल खंय जाता म्हळ्यार गुरू अपराध गुरूक अपमान केलो देव अपमान आनी गुरू मर्यादा जाली ती मर्यादा देवा कशी
म्हणून म्हाका हांव तुमकां एक एग्जाम्पल सांगिल्लें. म्हळ्यार हें तत्वदृश्टीन तूं बरें लक्षांत दवरता. आमी केन्ना केन्ना माड्डोळेक आमी पुरो ग्रूप उरता आशिल्ले आनी मातशें लाबिल तेन्ना पुरो लोक नमस्कार करता आशिल्ले. तेन्ना म्हाका एक मनांत दिसता हें आज ना फाल्यां प्रॉब्लम जाता म्हणून. लोक कसं म्हणटात की हो पळय गुरू दिसता मनुश्य रुपांत दिसता आनी आमगेले माणसां म्हणटा ते पहाडी लोकांक पुराय दीस माणसांत न्ही, माणसा देवळांत. आनी हें म्हाका दिसता अशें म्हूण सांगलें न्ही तुमकां की केन्ना तरी हें लोक प्रॉब्लम करताची. एक्झॅक्टली एक दिवस तशेंच जालें. थंयचो एकलो नौकर कळ्ळें तुमकां सांग करता आसाची मार्शा मुखार तुमी नमस्कार करचे समने अशें तशें. मागीर तो मनीस येवन म्हाका म्हणालो अशें अशें म्हणटा म्हणून. हें म्हळें हें म्हाका सुर्य कल्पना आयलो. दीस इज गोईंग टू हॅपन. मागीर एक दिसा मार्शेलो प्रश्न दवरलो पळदेवेशीम हांव कांय कोणाक सांगिल्लो ना आनी हांव केन्ना सांगना. हांव केन्ना सांगलें तुमकां नमस्कार कर म्हणून. ऑन द कॉन्ट्री हांव नाका म्हणटा. आनी आतां तेन्ना करता आसतना म्हाका कांय समज दिसना तुगेल्या स्थानांत म्हाका नमस्कार करचें. तेन्ना प्रश्न देवान कसो म्हणटा म्हळ्यार जाय तितले नमस्कार घालून ताणें फायनल तो नमस्कार तुगेल्या मुखांतर हांव स्विकार करता. आतां पळय हें आमकां एक समाधान जालें. म्हाका हें कोत्ता जाल्यार तेगे कशें लोकांक सांगचें कशें अज्ञान जास्त आसा. सो ताजे खातीर गुरू म्हणटा पळय गुरू एक पोस्टमॅन आसता तरेची. गुरू मुखांतर येता, गुरू मुखांतर थंय वता. देवार पुराय गुरू मुखांतर तुमगेले पुराय गुरू मुखांतर थंय वता. म्हूण ताका तें गुरू चरण सोडणें वियोग चरण जावं म्हणून प्रार्थनेन तूं पुराय अशी स्तुती गुरू करता. सो काया वाचा मना गुरू अपमान ध्यानाची तूं पळोवन घेवका. थंय आध्यात्म लायन थंय पुरो आमकां म्हत्वाची गोश्ट पुरो. आनी खंय तरी तें अपराध केल्लो आसला तो अपराध तुमगेलो उठूं म्हापशें उरता. आनी गुरू गोत्त उरता तो की तूं अपराध केल्लो आसा आनी तूं यू हॅव नॉट रिग्रेटेड म्हणून. हांवें मसलो कंप्लेन आनी कसो रिपेंटन्स येना, सेन्स ऑफ रिपेंटन्स येना. ते दाबून दवरता पळयतात ते जायना. ते केन्ना केन्ना स्फोट जाता. तुमी लक्षांत दवरा खंयचेय अपराध केलो तुमी दाबून दवरल्यार ते स्फोट जाता आनी ते स्फोट जाल्यार मागीर मातशें तो परिणाम एक्स्ट्रीम जाता. नाजाल्यार आनी कितें जाता म्हळ्यार तें मरपूण साधन केलें कित्याक कसलें मेळना. सो जालें तितलें बेगीन तुमी क्लियर करून घेवका आनी जायना अशें पळोवन घेवका. कोण केल्लें आसल्यार तें क्लियर करून घेवका. ना जाल्यार तुमी मुखार जायना अशें तें पळोवन घेवका. तेच प्रमाणे आमी हाजेर सनातन धर्म ही संस्कृती प्रमाणे प्रत्येक स्त्रीक मात्र स्वरूप अशें म्हणटा ती देवी स्वरूप म्हणून तें अपमान करणे आमी घेतलेलें आसा. बायलेक अपमान करणे आमचो सात्वीक आसल्यार आनीक प्रॉब्लम ते सात्वीक बायल मनशाक म्हण आमी केन्ना म्हणटा सात्वीक बायल मनशाक मन दुखोवं म्हणून. आतां थोड्या घरांत कशें आसा बायल सुद्दां सात्वीक आसता. ते मना दुखोवन मातशें साधन करून परत कोण बेजार करणे ताका बेश्ट कशें म्हळ्यार प्रत्येक कॉन्फिडन्सान घेवन करता तुमी आनी लिपोवन करना. पण कॉन्फिडन्सान घेवन करा न्ही तांकां कसं हार ना न्ही. पुरो तुमी आयकूंक म्हण अशें ना. सो आदी मनशाक आमकां पळय गुरूल आशिर्वाद जाय, जाग जाय, हाजी जाय, पुरो देवताल आशिर्वाद जाय, तांतू तांतू बापयल जाय, आवसूल जाय. जाल्यार तांकां म्हणलें आसा आवसूल आशिर्वाद बापसूल हय आशिर्वाद जाल्यार आवसूल आशिर्वाद आनीक अदीक म्हणून. म्हळ्यार माथेर आशिर्वाद आसल्यार मनुश्य खंय पावूंक शकता म्हणून. सादी एक मनुश्य गुरू जावंक जाल्यार आवसूल आशिर्वाद जाय. म्हण हांव तुमकां एक इन्सिडंट सांगता अशें म्हणून. हें पुरो दिसता तेन्ना आमकां तें सेन्स ना. त्या दृश्टीन आमी केन्ना कल्पना केन्ना. आमगेल्या वचून ताणें म्हणलें की तुमी गेले म्हगेले जवळ सूर्यचंद्र आसल्या बरें. तें कशें की म्हळ्यार आशिर्वाद ताका म्हाका कळटा. म्हळ्यार आवसून आमकां खंयचें एक स्थान दिलें पळय. आतां तेणें स्थान दिलें तें वर्ड आयिल्लें तें कोण पावयल न्ही थंय. आतां तें प्रॅक्टिकल खाली थेरेटिकल न्ही. म्हाका याद आसा लास्ट मोमेंटार तेणें सांगिल्लें डेथ बेड म्हणटा न्ही सूर्यचंद्र म्हणून. आं आतां तेणें खंयचे संसार म्हळ्यार तें पुराय प्रश्न न्ही. बट म्हाका आतां दिसता की तुगेले आशिर्वाद निमित्त एक स्टेज आमकां पावयलें.
सो हांव सुलमन कोणे तुगेलो आशिर्वाद इम्पॉर्टंट आमकां. सो आजी देवील आशिर्वाद संकल्प आशिल्लो तेन्ना हांव सुद्दां संकल्प आशिर्वाद आसताले देवता कांय करूं शकना. इतर देवता आसा पळय कांय करूं कित्याक म्हळ्यार सर्वांक माता न्ही. सो देवीलो आशिर्वाद म्हत्वाचो आनी तुगेले संकल्प मुखार तीन जर ठरयल्यार कांय कसं करचें ना. आतां आमी इतलो पुरा प्रॉब्लम्स आयला आमकां मातशें देव गती लागलो न्ही. हें आमी म्हूण न्हय, आमी राविल्लें म्हूण न्हय, तुगेलें बॅकींग आसा म्हूण हें पुरा. नाजाल्यार आमी 3-4 वर्स भितर पॅक करून खावंक आशिल्लीं. अशी एक परिस्थिती उद्भव जाली की हें पुरा तुमकां तशेंच तें कडेन एकच प्रसंग अशें जालो की इतलो उद्वेग इतलें हें जालें की एक मनीस तो कोलॅप्स जावंक आशिल्लो, एका धांवन वचूंक आशिल्लें. नाजाल्यार ताका शुगर केन्ना कांटून घेवंक आशिल्लें. शुगर बीपी आसा पळय देवाल दयान कसलें ना, शुगर ना, बीपी ना, टेन्शन ना, तशें प्रॉब्लम ना. म्हळ्यार संकल्प तशें आसा म्हण हांव मातशें म्हणलें देव हांगा बसशाक आयला म्हण धांवड्याच्याक आयले न्ही तुमी, हांगा बसका म्हूण आयले तुमकां, आमगेलें कांय करचें ना. पण हांव जर नाका म्हळ्यार ती वचना म्हणटा. हें परत देवाचो संकल्प. सो आमी आदी कसं करता की म्हळ्यार तुगेलो संकल्प पुरो पूर्ण करता आसताची हें आमगेलो संकल्प न्हय. आतां आमकां एक अवकाश दिला देवान दिसलें हांगा बसून परत प्रत्येकाक आतां शक्त्यानुसार आमी परत तुगेले सेवा करता आनी आमी करताच. सो देवान कोणाक मन आसा, कोणा मनाची श्रीमंतीका म्हणटा आमी, पयशान श्रीमंतीका आसलो उपयोग ना देवान. मनशा मनान श्रीमंत उरतात न्ही. आनी देवालो सेवक पयशे जावं म्हूण ना. तनू आसा, देह आसा, मन आसा आमकां, पयशे सेकंडरी. थोड्या लोकांक तेनी आसा तनू मन धन आसा. कशें कशें आसा तें पुरा मॅक्सिमम देवाक आमी अर्पण करचें आनी तुगेलो सेवा करून जिवनांत तुज्यान जावं. सो हें आज कसं चलता समजलें का कॉन्फ्लिक्ट म्हणटा धर्म आनी अधर्म वर्सस धर्म वर्सस अधर्म. एक लक्षांत दवरता आमी फायनली धर्माची देह कोणाक धर्माक, कोणाक जे सत्याक असत्याक न्हय. आनी धर्म युद्ध करतना धर्म मार्ग आसतना कोण कसं म्हणटा, कोण मरता, कोण तें इम्पॉर्टंट न्हय. सो धर्म युद्ध धर्म मार्गार आशिल्लो तेन्ना कोण येता, कोण उरता, कोण मरता हें म्हत्वाचें न्हय. पूण तुमी हें एक लक्षांत दवरून काम करता की आमी धर्म मार्गार आसाची आनी कसं नाड येता तें पण आमकां म्हत्वाचें न्हय. आमकां दिश्टी एकच उरता तुमकां म्हळ्यार धर्म मार्ग. सो तो म्हणटा, हो म्हणटा, तो मेलो आनी थोडे म्हणटा ते तुगेले निमित्त म्हाका टेन्शन हांव मेले, जीव काण घेतलो तें इम्पॉर्टंट न्हय. तो काण घेवना कित्याक तुमी धर्मा मागशे आसा न्ही. आनी धर्मा मागशे आशिल्ले तेन्ना जीव काण घेवना आमकां सांग पडलें. सो ते म्हणटा सो धर्म युद्धांत तो म्हणटा. पूण उदाहरण घेतल्यार एक प्रश्न येता भिष्माचार्याक केन्ना मार म्हण कृष्णान लोकांक पुरो हें येता कसो म्हळ्यार एक म्हळ्यार तो ज्ञानी गंगापुत्र पितामहा आनी इतलो पुरो तागेलो स्तुती इतलो पुरो ताका गौरव आसतना कोणाक मारता म्हण येता तेन्ना आमकां सुद्दां एक मनान दिसता अशें. मागीर हांव असो विचार केलो हांगा मारता गुरूक आनी पितामहा न्हय, ताणें रॉंग सायड घेतलें. आनी भिष्मान विचार करता आशिल्लो की हांव ते रॉंग सायड वता आसता. आतां ताणें कसो म्हणटा म्हळ्यार हांव प्रतिज्ञा घेतल्या म्हणून तांचे हस्तिनापूर प्रतिज्ञा घेतला खंय, बट हस्तिनापुरांत ताजो कोण बसला पळय तो दुर्योधन तो अधर्म पालन करता आसा न्ही. आतां हांगा प्रश्न आसा हस्तिनापूर पिठांत न्ही धर्म आनी अधर्म हो प्रश्न आसा. तेन्ना ताणें कसो करता आशिल्लो म्हळ्यार तें हस्तिनापूर मागीर तो राखण करीत नाका काडलें काणटे काड पिठाक कांय मार बसना न्ही. म्हूण आज मसलो गुरुपीठ अशें पुरो म्हणटात. पीठ बशिल्लो मनीस जमना न्ही थंय. म्हळ्यार तुमी बशिल्ल्याक पुरो हें करता आसा ते पिठाक आनी संबंद खंय येता. सो रॉंग पर्सन केन्ना बशिल्लो आसता पिठार तुमी केन्ना पुरो तें बसयल्याक प्रयोजन येना. पीठ गौरव आसल्यार ते मनशां एलिमिनेट जावपाक थंयच्यान. सो धर्मपीठ म्हणटा तें व्यक्ती वयर डिपेंड ना ते पिठा वयर डिपेंड आसा. सो त्या पिठाक आमी मर्यादा अशी दिवंक. सो हें धर्म
रक्षण करता सर्वाले कर्तव्य आमगेलें धर्मेश जावं आमी धर्म पालन करता धर्म अनुसार करता आनी धर्म प्रसार करता हे धर्म प्रसार कर सर्व जबाबदारी खाली गुरुल मात्र नाही आणि तुमकां संत शिकयलें आसा ते चेडूमाक ते संस्कार येवका तुमगे लोट कोण कोण आसा ते संस्कार स्प्रेड करता तें सोडून मागीर कसं करता पळय देवान नावारी धर्मा नावारी गुरुल नावारी तुमी कितले एक्टिविटी करता लॅक घाला तुमी 5% तुमकां रिटर्न मेळना सो तुमी अशी एक्टिविटी करता देवान असो गुरुल नावार असो की तुमकां पूर्ण फल मेळटा आज कसं जालें की म्हळ्यार करच्यान पुरा टायम वेस्ट पयशे वेस्ट आनी कांय अशें जेवण हें करूंक जायना जालें धार्मीक खांताचें कसं जालें की म्हळ्यार समाराधन मेन जालें ब्राह्मण समाराधन 100 लोक ना 25,000 रेट घातले आसता हांवें कडेन पळयलें 4 लोक ना ते ब्राह्मण संतर्पण म्हणून चातुर्मासाक हांव खंयचें म्हणून नांव सांगलां आमकां म्हत्वाचें न्हय ते जाग्यार खंयच्या स्वामीन ते चातुर्मास केला डेली 25 लोक ह्या नाशिल्ले ते अन्न संतर्पण पुराय लक्ष गटले 1000 गटले बरोवन दवरले आतां 50 लोक 100 लोकांक कशें धरा संतर्पण कॉस्ट कितले येता म्हळ्यार आज आमी कशें केलां म्हळ्यार देवळ आसूं मठ आसूं प्रत्येक धार्मीक विधीन पयशे करचे एक मिडियम जालें उठिल्ले बशिल्ले पुरो पयशे हांगा पडले 5,000 थंय पडले 10,000 हें आतां संस्थान आसूं देवस्थान आसूं मठ आसूं मनी मेकींग सेंटर न्हय ते कसं जावका की म्हळ्यार धर्म प्रचार सेंटर जावका आज उलटा कसं जाता की म्हळ्यार एवरीबडी इज डिवॅल्यूड आमगेलें मठ आसूं देवस्थान आसूं ताजे पुरा कसं आसा पुरा डिवॅल्यूड करता ताची आनी पुरांत कसं की म्हळ्यार अंधकार वाडयतले आसा आमी इग्नोरन्स वाडयतले आसूं आमी ज्ञान म्हणलें तें पूण प्रकाश करून ते अंधकार निवारण करना सो ताका अशें म्हणटा की म्हळ्यार ब्लायंड मॅन लिडींग ब्लायंड मॅन एक कुर्ड आनी एक कुर्ड्याक फॉलो केल्ले बरें जाता एक्चुअली कशें जावका एक कुर्ड आसता ती दोळे आशिल्ल्यान ताका लीड करता न्ही आनी कशें म्हळ्यार कोण बसला तो ब्लायंड आसा फॉलो करतलो ब्लायंड ताका फॉलो करतलो ब्लायंड पुरो लोक ब्लायंड आसात सो दीस इज द कंट्री ऑफ ब्लायंड मॅन जालें म्हळ्यार पुरो हेच बरले कोणाक अशें कॉमन सेन्स ना रायट एंड रॉंग म्हणून मस्त लोकांक फरक वचना म्हणून रॉंगच करेक्ट म्हणून आमी त्या पातारी आसात सादी गुरुलाग्यो वाद विवाद करतात आमी वाद विवाद करतना एक लक्षांत दवरता वास्तवीक वाद विवाद कर न्ही जाल्यार खंयचे पॉयंट कन्विन्स जायना म्हळ्यार धर्म मार्गारी ते तत्वदृश्टीन तातूंत फ्रिडम आसा तें करताचे तुमी फायनल खंय जाता म्हळ्यार जो पर्यंत तुमगेले ते डावट क्लियर जायना ते संशय निवारण जायना तुमगेली प्रगती जायना आनी खंयचे गुरू तुमचे मध्ये तूं कसलो एक अधिक प्रसंग केलो म्हणून सांगना तागेले ते डावट क्लियर जावका म्हळ्यार तत्वदृश्टीन बेगीन तुमी आर्ग्युमेंट करचे ना म्हळ्यार लौकीक दृश्टीन कळ्ळें खंयचे एक पयशा दृश्टीन परत आर्ग्युमेंट करचे ना तें घातक जाता सो तत्वदृश्टीन जर केल्यार प्रॉब्लम ना तांचो तुमी करयता बट लौकीक दृश्टीन तुमी त्या आर्ग्युमेंटांनी करतात वचनाका मस्त वेळ असे विचार घेतलेले आसा आमी जन्मा येताना अनेक प्रकार ऋणांत आयले म्हणून सर्व प्रकार ऋण पेड करता आमी आज ऋण वाडोवन घेता आसात तुमी ऑलरेडी लोन आसा आमकां ऋण म्हळ्यार लोन ते एक प्रकार लोन न्हय ते पितृ ऋण म्हळ्यार समाज ऋण म्हळ्यार ऋषी ऋण म्हळ्यार देवता ऋण हें परत ऋण आसा आमकां ते ऋण आसा म्हळ्यार हांगा आसाची सो केन्ना मरताची ताचो अर्थ तुमगेलें ऋण क्लियर जालें ऋण क्लियर जालें तो मनशालें कर्म एंड जाता आनी तो मनीस मरता जिवंत आसा म्हळ्यार आमकां ऋण आसा म्हणटाले सो केन्ना तुमगेलें ऋण पुरो क्लियर जाता तेन्ना तुमगेली निश्ठा प्रकट जाता खंय जाता देवनिश्ठा प्रकट केन्ना जाता हें ऋण क्लियर जावपाक म्हणटा ताचे खातीर तुमी वेवरींग आनी फिक्स कसो जायना म्हळ्यार ते ऋणांत तांकां आसात तुमी सो ऋण क्लियर करचे तुमी पुरा प्रयत्न करता आनी ऋण क्लियर करचें सिंपल उपाय म्हळ्यार गुरू लोट आसले जालें
आतां तुमी पळय अनेक प्रकार सेव करता, अशें करता, तें करता, कोण तशें केलें, तें आनी केलें, कोण पोस्ट केलें, कोणें हें केलें, तो बरे एक प्रकार सेवाच ती. समाज ऋण म्हळें आनी खंयच म्हळें. त्या पर्यंत तुमगेलें निश्ठा प्रकट जायना. जो पर्यंत लोन आसा, ऋण आसा, ते निश्ठा प्युरिफाय जायना. सो प्युअर निश्ठेन आमी सज्जन देवाक भक्ती करता. सहज प्रत्येक मनुष्य तकदार कसून की काम करता आसता. आनी तें काम करतना आमी आड येवं न्ही. आतां तुमी कशें केन्ना काम करता आसता, तो करता आसता, थोडो लोक अभ्यास आसा, ताका कशें ब्लॉक करचें. आनी कोण कितें काम करता, हांण येवन मदें येवन खंय कितें ताण करचें. आतां कोण कितें पूजा करता, ताका येवन तें पुरा आतां उदाहरण कमिटी, तो खंय कितें पूजा करता, कमिटीन येवन ताका फायरींग दिवचें, हें अवश्य करतलें. सो मनुश्य केन्ना तागेलें कर्तव्य करता पळय, ताका आड येवं न्ही म्हणून एक फंडमेंटल प्रिंसिपल आसा, बेसीक प्रिंसिपल. सो प्रत्येक लोक तुमी पळोवका, तागेलें कर्तव्य करता आसतना तुमी मदें आड येवं नाका. लक्ष्मी दिवं, ताका खंय पयलें काम दिलें आसा न्ही, तो कर. तागेलें तें देवाला शिव म्हूण तो करता आसा. सो फायनली हे अध्यात्म लायनान प्रोग्रेस करता आसलेली ते म्हणटा की एक तत्वार आमी येवन स्थिर जावप. एक तत्वार स्थिर जाले शिवाय तुमकां प्रगती जायना. आतां गुरू कितले आसा, एक की दोन? देव कितले आसा? एक देव. एक देव, एक तत्व, एक गुरू. अंश कितले आसता आमकां? बापाय कितलो? तशें आसना आमी. आनी दोन कशे लायक आमकां? आतां आमी एक आवयल मात्र म्हणल्यार बाकी तशें करता की, बट आवय म्हण एकल्याक आमी हें करता न्ही. तुगेलो आवय कोण म्हळ्यार तुमी ते लोकां दाखयता वय ना. आतां देव म्हणलें तर ते लोकां दाखोवचें अशें करना न्ही. तुगेलो देव कोण म्हण माणसां दाखयलें जालें. सपरेट हाका दाखोवता ताका दाखोवका म्हणून. आतां एक करायचं, आवय कोण म्हळ्यार माणसां, बापाय कोण विष्णू हें म्हणे. अदरवायज एक तत्वार वचका तुमी. एक गुरू, गुरू म्हणल्यार एक आसता, गुरू म्हणल्यार तत्व, नॉट पर्सन. देव म्हणल्यार एकच, देव तत्व, परमात्म तत्व, तें एक तुमी वचका. हें आमकां सगळें म्हणटा अशें म्हळ्यार जो पर्यंत तुमगेलें मन एक कडेन स्थिर जायना, हजार कडेन तुमगेलें वता, तेन्ना तुमगेलें स्थिरता जायना, प्रगती जायना. स्पिरिच्युअल प्रोग्रेस आसना, आध्यात्मीक प्रगती एक पॉयंटार आसता. सिंपल एक उदाहरण जर गेल्यार, सादा व्यवहारीक एग्जाम्पल आमी जर घेतल्यार, पायपान तुझा वता आसा वय की न्ही, तें खंय ताका होल ना जाल्यार वट्यान फोर्सार वता. मदें मदें वट्टा खंय जाता म्हळ्यार तुमी तें घालता बसता, नाजाल्यार लीक जाता, प्रेशर कमी जाता. सो आमगेली भक्ती कशी आसता म्हणजे तें लीक जाता. 50 कडेन गेली थंय गेली, मागीर मुखार वतना लेट जाता, की तो फ्लो ते पावरफूल जायना. सो तुमगेली भक्ती लीक जायना अशी हें परत शील करता तुमी. हजार देव, हजार हें पुरो आसा पळय, खंयच्या देवाक कोप येना. आतां तुमी माळशे वयल्यान स्वप्नांत जर सांगलें तुमी मेस्तार म्हाका माळशेक देव म्हण, गणपतीक कोप येना, ईश्वराक कोप येना. नाजाल्यार गणपती इन्सल्ट करचें वचनाका, ईश्वराक इन्सल्ट करचें वचनाका. माणसं एकलीची की विष्णू एकलीची मेळ्ळी कोणाक कांय कोप येना. ऑन द कॉन्ट्री ते म्हणटा दावे थंब गोंयान गुरू तरेन आसात की ताणें करेक्ट म्हणटा गेले अभिप्राय म्हणटा ते टेस्ट करता, तो चेंज जायना, तो कोणें असं म्हणटा, तो कॅर कर. तशें तुमी कोणें येवं ते प्रसन्न जाता शिवाय आमी कसं म्हणटा आमकां भंय येता. गणपती म्हणटा कसं जाता की मारुती कसं जायना. तुमी आतां कोणेंच देव ना म्हणटा तांकां कोप येता. तुमी देव ना म्हणनात न्ही, देव आसा म्हणटात आमी. आमकां म्हळ्यार आमगेलो मठाक माळ आसा सुप्रीम, तेन्ना पयलें म्हणटा आमी एक सल्यूट करता. माळशेक आमी गेले की नमस्कार सांग म्हणून पुरो लोक म्हणटात, कित्याक माळशेकींत वयले आनी कोण देव ना आमगेले दृश्टीन. सो मन एक कडेन स्थिर जावं तशें करा, तेन्ना तुमगेलो विश्वास, सेल्फ कॉन्फिडन्स वाडटा. आज म्हाका सेल्फ कॉन्फिडन्स वाडचें कारण कशें की म्हळ्यार हांवें खंय पळयलें ना. सगळे जर म्हाका रिस्पेक्ट आसा जाल्यार अल्टिमेट फायनल न्ही. सो थंय कॉम्प्रमायज ना म्हूण म्हाका एक विश्वास जास्त जावचें कारण तें. सो त्या प्रकार तुमगेलें विश्वास वाडटा जाल्यार सेल्फ कॉन्फिडन्स तुमी एक तत्वार मुखार वचता. आज अनेक विशय तुमी लक्षांत दवरता. आमी परत जल्म आयले वय न्ही, पुराय आयले आनी देवान कसं केलें की म्हळ्यार आमकां पुरा जल्माक घालतना सगळें कसं की एक संकल्प कोण गेलो आमकां घालें. आतां तुमी संकल्प करता ओके.
तुम्ही संकल्प करता की ना? करता ते. पहिला संकल्प कोण केला? देवाने केला, होय की नाही? आता कोणाला संकल्प केलता? देवाला. पण तुमका मस्त संकल्प फेल जाता. जात की नाही? आता तुम्ही केला संकल्प किती सक्सेस झाला? सक्सेस किंतु फेल झाले जास्त. म्हणून मस्त विचार केला. संपला आमकां संकल्पाच पडले. नाही तेगेलो संकल्प म्हणून आमच्यान तितली डीप त्या दृश्टीन ज्ञान आशिल्लें जाल्यार हांव खंयच्याक म्हाका बेजार जालें नासलें लायफांत. अशें जालें तशें जालें कमी मेळ्ळें म्हणून बेजार जालें नासलें. सेन्स ऑफ डिससॅटिस्फॅक्शन डिसअपॉयंटमेंट म्हाका केन्ना जायना. तें आतां म्हाका दिसता तेगेलो संकल्प कितले योग्य आशिल्ले की म्हळ्यार तेगेल्या संकल्पा प्रमाणे आजी आमकां हें कार्य दिलां न्ही. मागीर म्हगेलो संकल्प घेवन बशिल्लो आसल्यार हांव आनीक सकयल उरताशें. म्हगेलें मना जाय जाल्यार तशें हांव करता बसल्यार म्हगेलो संकल्प म्हणून फायनली तुगेलो संकल्प म्हणटा पळय तें रूल जाता. देवालें एवोल्युशन म्हणटा संकल्प प्रिवेल्स ओवर इंडिविज्युअल. सो देवान हांगा पयला संकल्प करून धाडलें. तुमी हांव म्हाका कसं म्हणटा अशें म्हळ्यार तुमकां संकल्प करतात फ्रिडम ना. कशें जालें? तुमकां फ्रिडम ना. म्हणून म्हाका एक वायट दिसता सुमार वेळ म्हणटा की तुमी तुमगेलें करताशें. हें आनी तुमकां आनीक सेकंड डिफेक्ट तुमगेलें. एक म्हळ्यार तुमी अपराध तो सांगलें आनी सेकंड रिपिटेडली हांव सांगलें जाल्यार तुमगेलें खंय आसता म्हळ्यार तें इम्प्रुवमेंट जायना. हें थोडे लोकांलें आसलें तुमी करेक्शन करून घेया. मागीर खंय आसता म्हळ्यार तुमी एक 20-25 वर्सांचे उरून घेवन कसलें मेळना तुमकां. सो तुमगेलो संकल्प हाडचे वचनाका ती. आमी देवालो संकल्प कशें प्रकट जाता आमी सांगता आसता न्ही तूं अशें कर तशें कर म्हणून. तुमी तुमगेलें हाडचें ना. आतां कशें जाता गुरुजीन म्हाका हें कसलें केलें की म्हळ्यार गुरुजीन केन्ना अशें म्हणनाशिल्लें. तें एक पळोवंक आशिल्लें म्हणून. पळोवंक आशिल्लें म्हणून तें हांव कसं करताशें की पुरो हें करून म्हणून तें गुरूक मस्त हें जालें तें. मुखार कसं जावपाचें परत त्या डायरेक्शनार काम करताशें. हें म्हाका गोतना गुरून हें परत नोट केलां म्हणून गुरू कशी नोट करता म्हण तुमकां कळना तें. पूण आमी आतां ओपन एक्चुअली हांव सांगचें न्ही बट हांव सांगता गजाल की म्हळ्यार हें तुमकां डिपेट केलें सुद्दां तुमी वयर येनात. आनी तुमी आतां म्हाका शेवटच्या कारण कशें की म्हळ्यार हें एक कारण आसा. सो 2-3 कारण आसा. एक्चुअली खंय पावता आशिल्लें आनी तुमी खंय पावल्या म्हळ्यार आमकां ते थोडे धडिल्ले लेवलाक आसात तुमी. म्हळ्यार कितलें कमीपण आसा पळय आमगेलें कितलें बॅकवर्डनेस आसा म्हूण. फाल्यां थंयच हांव म्हणटा उरता फाल्यां कसो जाता की म्हळ्यार एक मनीस पुरो हें तागेलो पुरो गेल्लो उरता. आनी आतां 2 दिवसान तो परत साधन करून तो घेवन वता. आनी जाल्लें आसता तशें. आनी तुमी हांगा वर्स घटले तुमगेल्या बुद्दीन तुमगेलें हें करता बसल्यार तांकां कसलें मेळना. तें तुमी लक्षांत दवरता. एक म्हळ्यार हांव म्हणलें तें कसो तरी अपराध केल्लो आसल्यार सेकंड म्हळ्यार तुमगेलो संकल्प हांगा सांगचे वचनाका ती. देवालो संकल्प पळय इवन म्हाका फ्रिडम ना आतां. हांव म्हगेलो संकल्प करचें ना. देवालो संकल्प कशें तें पळयता उरता. तुगेलो संकल्प हांव वचून म्हगेलो संकल्प हांगा हाडचें न्ही. आतां तुमी गुरुले आशिल्ले तेन्ना तुमगेलो संकल्प हांगा सांगचें न्ही. आमकां तें जायना हें जायना म्हण तुमी तें सांगचें न्ही हांगा. सो आमकां सर्वांक देवान संकल्प करून हांगा पेटयल्लो आसा म्हण आमी आमगेलो संकल्प करता म्हूण ना. तुमी तुमगेलो कसो संकल्प करनाका ती. कारण संकल्प ऑलरेडी कोण केलें म्हूण म्हणटा ती संकल्पदाता भगवान म्हणून. संकल्पदाता कोण? भगवान. संकल्पदाता तुमी न्ही. संकल्पदाता हांव न्ही. तें बरोवन घेवपाचें. हांव संकल्पदाता न्ही. संकल्पदाता कोण? देवा. म्हूण आमकां कोणाक स्वातंत्र्य ना. ताणें कसो संकल्प केला त्या संकल्प प्रमाणे आमी पयला काम करता. सो आजी तुमकां एक वेगवेगळें देवान काम दिलें. तें तुमी कशें बेस्ट करचें तें अंडर गुरू गायडन्स की इन्स्ट्रक्शन तें तुमी करता वचचें. तेन्ना हें पळय आमकां साध्य जाता. सो ऑलरेडी हांव म्हणलें आसा ऋण केलें म्हणून घेवन आमी जल्मा आयले. जल्माक मूल कारण खंय जाल्यार तुमकां ऋण. होय की न्ही. आतां ऋण तुमी वाडोवन घेवचा आसा की कमी करता आसा की म्हळ्यार एवरेज मॅन तुमी म्हळ्यार तुमी न्ही एवरेज मॅन कसो करता आसा आं वाडत आसा होय की न्ही. बरें ताण दिलें म्हणून घेवन आयलो. एक काड म्हण 2 काण घेवन आयलो. थोडे लोक आसा कळ्ळें काण घे हो कसो करता जाय ते 10 काण घेवन येता. काण घे म्हळें तें ऋण वाडटा म्हण हाका कल्पना येना. म्हण तुमगेले कडेन खंय करता म्हळ्यार मिनिमम थोडे कडेन कितें जाता तुमकां अवॉयड करचें जायना. तर मिनिमम आनी तांकां म्हणटा अन्ना ऋण आसा पळय अन्ना ऋण आसंतरपण म्हळ्यार कळ्ळें.
तर संतर्पण खंच पयस अनेक असं आता बरं आहे. थोड्या जाग्यार संकल्प पयस कसं लागतं की प्युरिफाय जातो. थोड्या जाग्यार प्युरिफाय जायना तर पावर आसली मात प्युरिफाय जावच नाही. आता खंय खंय संतर्पण गेल्या म्हणून जाल्यार प्युरिफाय जायना. कारण खंयच्या प्रकारचे हाडला तेगेला सपोजींग तेगेला मनाक कसं आसा फालतो प्रत्येक मनीस लेखा दवरत नाही. त्यांनी पडलं मागीर ते म्हणून येऊन गेल्या न्ही म्हणून. तर म्हणून पडलें तुमकां लागूच नाही अकाउंट लागलें आनी म्हणटाच कळलें पळय त्यानं तो डेली जेवण आयकता आशिल्लो म्हणजे तो लॅक दवरून बसला म्हणून जालें नाही. लॅक दवरल्यार तुका सांगता म्हळ्यार तुमकां ऋणांत पडलें. सो आदी कशें करपाक म्हळ्यार न्ही खंय जेवण करता आनी खंय काय म्हळ्यार कोण लॅक दवरना आनी लॅक दवरना अशें मनीस कोण ना आजी तो आज ना फाल्यां म्हणटा समाजतान कांय उलयना मागीर खंयचे एक दिवस तो म्हणटा. सो ऋण वाडोवचो प्रयत्न करनाकात तुमी. आतां ऋण कशें वाडोवचें म्हळ्यार जेवण हें पुरो लोकल कॉमन प्रॉब्लम आसा. गेले कडेन म्हटलें जेवण करून येवचें आनी वयल्यान प्रसाद व्हड नांव दिवचें तांकां म्हळ्यार देवालो प्रसाद जेवण आयलो म्हणून. आनी जडत्वाक दोशाक हें एक कारण. सेकंड पयशे घेता पळय तांगे लागीं थोडे लोक कशें म्हळ्यार तो पयशे दिता ओगी बसतो टिकेट काडटा तो ऋणा पडलो म्हूण कल्पना आनी थोडे लोकांक हांव पळयलें खंय म्हळ्यार तो टिकेट दिता म्हूण तोंड धांपून बसता कंडक्टरा हितून आनी ताणें गेलें तशें दोळ सोडटा आनी हो आतां ते दोगूल कांय मोठे वस्तू थंय करचें पळय आमी कोण तर दिता न्ही तांकां थोडे लोक कंडक्टर गेले दोळ सोडटात आनी पयशे दितात. सो सेकंड ते पयशांचे तुमी जास्त हेल्प घेवं नाकात लोकां लागीं आनी वस्तू आसा पळय तें एक येता आनी हेल्प वगे लोकांले हेल्प घेवचें. आतां थोडे कशें म्हळ्यार तें एक हाड म्हण गोत उरता पयशे घेना तो हाडयता उरता तें ऋण वाडटा म्हूण ताका कल्पना येना. पूण हें कशें आसा हांगा पर्टिक्युलरली हांगा बसून आमी वेरी केरफूल उरता पर्टिक्युलर उरता पूण हांव कोणालें कसं हाडटा सांगना. जाल्यार आमकां थोडे लोक तशें दिसना हागे लागीं हाडयता तागे लागीं हाडयता म्हणटा ऋणांत पडटा म्हूण ताका ती कल्पना येना. केन्ना मनीस ऋणांत पडटा म्हूण कल्पना येता पळय तेन्ना तशें करता म्हण हांव केन्ना म्हणटा तुमकां कसलें हाडचें अशें करतना देवान पयलीं हांगा दिल्लें आसा नाजाल्यार मात हाडटा वगी कशें भावनेन तूं ताका म्हणटा ट्रॅप जावं नये तुमी. मराठीन भावनेक आर्य म्हणटा ती भावने आर्य जावन तुमी काम करनाकाची रियलिटी पळोवका आनी आवश्यकता तुमी पळोवका. सो आजी आमी धर्म मार्गार आसात तेंपर आसा ती आमी कसो विचार करतात म्हळ्यार धर्म प्रिवेल्स ट्रूथ प्रिवेल्स म्हळ्यार धर्मांत विजय जाता तशें पळोवपाक. धर्मरक्षण सगळे लोकांक जबाबदार ते खाली एक गुरू की एक दोन लोकांक मनशान न्हय सगळे लोकांक मेळून घेवन तो धर्म वाडचें ताका जय प्राप्त जावचें विचार करता आनी तांत कोणाक दुखता कोणाक खंय जाता तें इम्पॉर्टंट न्हय आमकां. पूण आतां आमी कशें केलां म्हळ्यार ते 1000 लोक येता तितलें आमकां इम्पॉर्टंट न्हय. कित्याक म्हळ्यार 1000 लोक आयले म्हूण काय धर्म वाडना. धर्म म्हणटा ती लिमिटेड आसा ती कलियुगांत ताजी तुमकूच आसा. तर धर्मिश्ठ लोकांची तांकां पुरा वातावरण हें जाता तांकां दे लायक इट सो दॅट करता म्हणटा ती आमकां हांगा आयल्यार मात्र समाधान जाता. सो बाकी लोक कसं करता म्हळ्यार हांगा कसं जेवण घेवन येना घरचें जेवण ना लिमिटेड आयटम थंय 20 नमुनी 30 नमुनी हें आसल म्हणटलो थंय. तो देव म्हूण जाय जाल्यार कॅटेगरी वेगळी. देव जाय म्हूण कोण येता तें अशें समाधान सांगता तो. तें जेवणाचें खाणें इम्पॉर्टंट न्हय म्हाका हांगा पीस ऑफ मायंड मेळटा म्हाका समाधान जाता टेन्शन वता शांती मेळटा. आनी कोण जेवण कोण येता तागेली शांती आनी डिस्टर्ब जाता ऑलरेडी डिस्टर्ब आसता आनी खावंक घेवन कसं करता म्हळ्यार हेल्थ एक वायट करून घेता आनी ते एक दोश बांदून घेवन वयता. हे परत सूक्ष्म विचार करून घेवन तुवें प्रत्येक एक्टिविटी आसा पळय हें पाप पुण्य धर्म अधर्म ह्या दृश्टीन तुमी विचार करून घेवका. आतां आमी घरांत पुरा दवरता इश्ट देव त्या देव ह्या देव थोडे कडेन भूत प्रेत बरो नमुने आसता देवावटी कसं म्हळ्यार भूत प्रेत आनी सुमार कडेन हांवें पळयलें देवी आशिल्ली तेन्ना भूत प्रेत थंय स्थापन करना म्हळ्यार उच्च देवाक बसून घेवन सांज पडलो थंय तांकां देवता आसतना आमी दिवनी हें पुरा घडटा आसा. तर तुमी अशें विचार करता की देवाल्या स्थानांत तूं आमी मिनिमायज करचें म्हण शंकराचार्यान तेन्ना कसं केलें म्हळ्यार हिंदू लोक कसं सांगता तें आयकना
आशिल्लें तितलें देवाला फोटान दवरता. आतां विचित्र कशें की म्हळ्यार एका घरांत तो लक्ष्मीन 3 फोट आसतात. दुसरे देवाला सोडा तुमी कळ्ळें. 3 लक्ष्मी, मार्शेल 5 ते छंद दीस म्हण दवरचे. मूर्त एक त्या एक ह्या एक. म्हण एकल्यान म्हळें, हांवें कळ्ळें देवाक कूड पळयलें. इतलो व्हड आशिल्लो तागेलो देवाक. हायट तितलें. एक हांवें लॅक केलें 120 फोट आशिल्ले. कितले 120. कडेच ताणें आज करता सूर केलें. एक कशें केलें पसून वात घालता उरकता. वात पावना ती. अशी केली सुमार कळ्ळें तुमकां. 120 फुटां कितलो वता. आमी कळटा हिंडालें स्टार्टींग. गुरुजीन उगडी वचा म्हळें. आनी उगडी वता आमगेलो ग्रुपाचो तो ही वॉज इन ट्रबल. तागेलो एक ट्रक आशिल्लो. तागेले ट्रका वयले ते तुमी पळय आसता फोट लायतात. गणपती हें तें बरें आशिल्लें. आनी गुरुजीन आमकां सांगता म्हळ्यार ताका देव केलो. गुरुजी म्हाका म्हणाले, ताका विचारलें खंयचे देव हेल्प आयले म्हणून. आमकां भंय दिसता कळ्ळें देवा बी कशी उलोवचें म्हणून. गुरुजी म्हणाले खंयचे देव ताका हेल्प केले विचार ताका म्हणाले. आतां हांव कशें विचारता. आमकां भंय न्ही तेन्ना वी आर बिगिनर्स. गणपती म्हळ्यार भंय. लक्ष्मी बरो फोट आसा तिकडलें आनी तागेलो दामबाबूल आशिल्लो. दामोदर आशिल्लो कळ्ळें. कशें उलयता जाल्यार गुरुजीन सांगलें आमी सांगतालें. घडये हांव कितें सांगता. तेन्नाच पळयलें तें 100 फुटां एग्जांपल केलें करेक्ट आसलें. की हेल्प करचें एकल्यान न्ही. खंयचे रुपया हेल्प करचें एकल्यान न्ही. म्हूण आमी हे भानगडीन पडचे ना. सो ताजे खातीर तुमी कशें करता की म्हळ्यार शंकराचार्यान म्हणलें पंचायतन सिस्टम ताणें हाडलें. परत कन्फ्युजन काडचें म्हणून. एक म्हळ्यार ताणें म्हळें तुमगेलो प्रधान देवता मध्य दवरात. म्हळ्यार आमकां आतां म्हाळसा प्रधान जाली मध्य. विष्णू, ईश्वर, गणपती आनी सूर्य. आतां विष्णू आसल्यार विष्णू पंचायतन. म्हाळसा आसल्यार म्हाळसा पंचायतन. म्हळ्यार म्हाळसा सेंटर आयली अशें. थंय कितें केलें परत कन्फ्युजन वता. तें सोडून तुमी 3 म्हाळसा, 5 गणपती. थंय गेलो ते आनी गुज्जे म्हणून घेवन आयलो. इडगुंदी गेलो थंय एक घेवन आयलो. मुद्दर म्हूण थंय एक घेवन आयलो. गेले गेले गणपती हाडचें एक काम. आनी तांचो अज्ञान वळेचल मसलोक आसा ती अष्टविनायक म्हणून एक करून दवरलें. पौराणीक अशें ना खंय ताका. आनी कसं कितें करून गेलो तो ट्युरिस्ट स्पॉट करता तो. मागीर म्हापशें देश संतोशिमा म्हणून एक उरत आशिल्लें. तें पुरो क्रिएटेड. त्या टायमार कोण पळय देश संतोशिमा. आतां संतोशिमा हें नांवच ना. आशिल्लें नांव मार्शेल मात्र आसा. पयलीं जावन कोण आसता तो मात्र आसा. मदें मदें आनी कसो प्रचार करता पळय. म्हणून हें देवाक कमर्शियल दृश्टीन आमी उपयोग करनाय. मूल तत्व आमी केन्ना डिफर जावं न्ही. तें कन्फ्युजन तुमीच काण घेवपाक. सो आतां घरांत कोण कोणाचो कितलो फोट आसा पळय. कितले आसा. हांगा आसपी 2 माड. आतां माणसो एकी 2. आतां हांगा आसा पळय 2. पाणवेकर कितले आसा. आनी कांय ना. समोर उडक्यास करून. समोर उडक्यास करून. फ्रेंड. आनी कांय ना. लिस्ट करून हाड दाखय. आतां सांगता भिताच बरा. हय आनी न्ही हांव कितें म्हणना न्ही हांव कितें म्हणना न्ही हांव म्हणटा तें म्हळ्यार आमकां ही कशें जाता म्हळ्यार एक तत्व बसता हें जाता. एक तत्व जावन वता आसतना हांगा प्रधान म्हणून आमी हें करता न्ही तें तितल्यार वचचें पडटा आमकां. तुमकां देवान करनाका म्हूण गुरू सांगना न्ही कोणें सांगना. तर तसलें एक कर म्हणटा तें एक तत्व धरी धडा मनांत म्हणटा. मनांत धड का एक तत्व मराठीन तें म्हणणें आसा. सो साधने मार्गार तुमी कशें करता म्हळ्यार मल्टिपल प्रिंसिपल्स फॉलो करनाकात. आतां गुरू म्हणटा दत्तात्रेय कर म्हळ्यार आमी खंयचें करता म्हणून ते रागान सामील केलें. गुरुतत्व एकच आसता नांव मात्र वेगळें.
सो तुमी केन्ना हायेस्ट गुरू पीठ कोण एक्सेप्ट करताची तेन्ना मिसलेनियस तुमी मार्क्स पडटा म्हणून हें पुरा पीठ पुरा मागीर केलें न्ही एक कम्युनिटीक एक पीठ आहे जातीक एक धर मठ उरना थंय केन्ना हांव केन्ना आयकलें ना की हे जातीक एक मठ हाल्या खंय जातीक म्हळ्यार ते जातीन 3 मठ जातात डिफरंट जाते तागेले एक मठ आतां हांव खंयचो पर्टिक्युलर मठ म्हणून सांगना तुमी पळयलें आसतलें हें पळय कोण क्रिएट करून घेतलें हें पळय सेल्फ इंट्रस्ट आहे जातीक एक मठ पंगडाक एक मठ एक सेक्टाक एक मठ गांवां एक मठ अशें उरना आतां विष्णू कितलो आसाची एकलोच न्ही आनी हें पीठ कसो जालें 1000 विष्णू एक आशिल्लो तेन्ना मार्से एक आशिल्लो तेन्ना 1000 पीठ कसो जाता ते आदी कसो जालें अनफॉर्च्युनेटली आमकां कोण लीड करता पळय तांणी ती इग्नोरंट आसात धर्म मार्गार कोण मार्गदर्शन करता तांकां हें ज्ञान ना सो तांगेली एक ड्युटी आशिल्ली ती की हें पुरा करेक्ट न्हय आमी करेक्ट मार्गार तांकां बसोवपाक तांगेलें कन्फ्युजन एलिमिनेट करपाक आदी अध्यात्म रंगान तो आशिल्लो तें कन्फ्युजन खंयच्यान ना दर्शन देवाकीन थोडं जाता भूत आमगेले किंत देव मार्से किंत थोडं जाता अशें एक कन्सेप्टान आमी पुरो वता ह्या देवाला आनी कृष्णान पळयता तांकां हांगा प्रॉब्लम खंय जाता म्हळ्यार तुमी खंयचेच ग्रंथ करेक्ट स्टडी केल्यार कृष्णान कसं म्हणें भूत प्रेत आराधन जर केल्यार ताणें केवळ तुमकां लौकीक कसं समती दिताच ताणें केल्यार तुमकां कितें कसं जालें आस्ते झगडे हें जालें तें जालें बट मुक्ती तें दिनाच ज्ञान तें दिनाच आतां आराध्य कसं करता की म्हळ्यार असल पुरो आसा न्ही ताका ज्ञान अंश कमी आसता पळय हें सुप्रीम कोण देवता आसा तांगेले केल्यार तुमकां सुप्रीम मेळटा मुक्ती सो मुक्ती दिवपाक आमी खंय वचपाक तागे लागीं वचपाक ज्ञान मेळटा तो विष्णू लागीं वचपाक पडटा थंय तुमकां तें आराधन केलें मेळना आनी विष्णू लागीं गेले तेन्ना तुमी हें पळय मागचें बसकेच तें दी हें दी जाग दी घर दी म्हणून तागेले मुक्तीच मागता सो पयलीं तुमी कोणालें कसं मागता म्हणून गोत्त उरता भुताले वचून मुक्ती मागले तर कसं मुक्ती दितालो तोच मुक्ती जाल्लो मुक्ती जालना म्हणून तो भूत जावन बसला न्ही आतां विष्णू तशें स्वयं आसता थंय वचून तुमी मुक्ती मागयता कित्याक म्हळ्यार तो मुक्ती करता सेल्फ हें जाल्लो आसता सो तागेले मागयता तुमी सो हें तुमी पयलें विचार करता खंयच्या देवाले वचचें कोणाक कशी धरता म्हणून सो फायनली जिवनांत उरचें धर्म आनी अधर्म आनी अधर्म लोक म्हणटा पळय तांकां परत कसं लागना शास्त्र नीती नियम कसं उरना तांकां आमी दुर्योधन तशें परत लोकांक पळयलें रावणान तशें लोकांक आता अनफॉर्च्युनेटली रावण पंडीत तो सकल वेद पारंगत ताका आशिल्लें संगीत ज्ञान कोणाक नाशिल्लें तेच दरीत तपास रामाचो अच्च भक्त तो तसलो आशिल्लो परत घसरता कसं लायक म्हळ्यार अधर्माचें वाट ताणें धरलें सो फायनली रायट एंड रॉंग खंयची आमगेल्या जिवनांत उरचें तें रायट खंयचें रॉंग करता म्हण तुमी एट एवरी स्टेप विचार करून तांचे बरोबर जावं सो आतां माया पुरा म्हणटात आमी माया माया पुरा माया माया खेळ प्रश्न आतां विचारता की माय म्हळें कसं न्ही आनी मायान कशी पार जावचें म्हूण थोडे लोक आराम वतात मायान तें बरें आसना संवसार आराम आसना ही माया कशी जाता म्हळ्यार तुमी केन्ना देह धारण करता पळय सर्वांक भाग आसता विष्णू वराह रूप घेतलें तेन्ना आरामाक संवसार कोण नाशिल्ले वराह रूप घेतलें मागीर तागेलें तें आसना ते चडून पेलो संतान घेवन तेडा वयर येना खंय वैकुंठाक तेडा ईश्वरान ताका खडग हें त्रिशुलान खोंबल काय तसो करता आसता म्हूण तेन्ना विष्णू जालें कडलें हांव शिरकल मागीर तशें नारदाक तुमी आयकले आतां नारद आनी आमी शिरकले तसले नारद मुन्यान जर शिरकता जाल्यार आमकां तसले पामर ऑर्डिनरी पिपल माया ट्रॅप जावचें कांय फूड न्ही सो फर्स्ट ऑफ ऑल तुमी माया पार जावंक जाल्यार माया कसं म्हण तुमकां कळटा आनी हांव शॉर्टली सांगिल्लें आसा खंयचें दिसता तें पुरा माया खंयचें दिसना ती माया न्हय आतां माणसो दिसना माणसाक माया म्हणचें येना तुमकां म्हणचें येना आनी कोणें जर घेवन म्हगेल्या आंगार माणसो येता म्हळ्यार ती माया
हांव जर माणसाचं लोक पिशत नाही तगल मगल वचून माणसाली प्रसाद विष्णू नंचे नाव खंय पळयना माणसान नंचे नाव केन्ना पळयना माणसां कडकड केन्ना पळयना जाल्यार ताका लोक इतले कॉमन सेन्स सादा सेन्स ना वचून तें परा घेवन येतात सो राजा निमी तांकां विचारता कोण ते योगेश्वर आयले पळय हे भगवान सर्वशक्ती संपन्न परमकारण भगवान विष्णू माया ब्रह्मदेवाजवळ घेऊन सर्व लोकांक मोहित करचे ते विष्णू माया म्हणटा पळय पुरो लोकांक पिशांक घालक ब्रह्माक सुद्दां सोडनाका ईश्वराक सुद्दां सोडना ताजें निज रूप कसं म्हण कोणाक वचना माया म्हण कसं म्हण आमकां कोणाक कळना खंय निज रूप कोणाक परिचय जालना आनी तो म्हणटा राजा हे प्रभू ते माया स्वरूप म्हाका कसं म्हण सांग आत्मजा आसा तांकां कळना म्हण हाका कसं कळचें होच म्हणटा की तांकां कळना म्हण आनी तागेले मागणी करता ते माया स्वरूप कसं म्हणून म्हाका तुमी सांगता म्हण कृपा करून म्हाका सांगा म्हण कसं जालें म्हळ्यार मनुश्य प्रपंचांत तो आदी भौतीक आध्यात्मीक आदी दैविक हे त्रिताप म्हणटा ती ताच्यान पुरा भाजून गेला म्हण ताच्यान पुरा परितृप्त जाला कश्ट भोगता आसा आनी हाच्यान पार जावंक लागली भगवंताले हरिकथामृत हें एक उपाय करता अमृतमय हरिकथामृत हरिकथा कोण आयकता की कोण पठन करता ताच्यान मात्र एक मात्र औषध ती कारण हरिस्तुती म्हणा विष्णू सहस्रनामे परमंस्कारण तें नेचे नेमतें म्हणटा हें पण हांव करता आसता जाल्यार तिका म्हाका तृप्ती ना देवाल आयकल तितलें आनीक उणशें दिसता डेली डेली तेचे आंबट केलें ते घश केलें आमकां बेजार येता आतां भागवत फाल्यां सांगलें की नवीन दिसता आमकां परत सांगलें की चेंज 10 वेळ सांगलें की चेंज गुरुचर कितले लोकांनी कितले वेळ वाजले कोण बेजार येता कोण बेजार येना म्हळ्यार तांची एक अद्भुत देवाला एक शक्ती आसता हें कितलें आयकलें तिका आमकां तृप्ती जायना आनीक आयकूंक अशें म्हण दिसता तेन्ना तिसरा योग म्हणटा ते महाभाऊ राजा आदिपुरुष भगवान नारायण सर्व प्राणी आत्मस्वरुपान आसता पुरा प्राणींत आसा खंय खंय सृश्टींत आसता सो देव थंय स्थित जावन आसा आत्मरुपान आसा आनी ताणें कशें केलें की म्हळ्यार पंचभुतान म्हळ्यार हें बरें कॉमन देहांत अग्नी वायू आकाश नेल पृथ्वी हें बरें आसता जाल्यार पंचभूत म्हणटात ताका हे पंचभूत सर्वांत आसा हें कॉमन सर्व प्राणींत तें आसा आनी तो पंचभुतान परत निर्माण करून घेवन स्वता विशय भोग प्रदान करताक अनेक प्रकार सामग्री ताणें प्रस्तूत केल्या हांकां आत्मस्वरूप ज्ञान विस्तार खातीर ताणें अनेक रूप धारण केलें गुरू रूप अवतार रूप ऋषिमुनी कशें जाका आत्मज्ञान प्रसार करता ह्या प्रकार समस्त सृष्टी निर्माण केलं एक परमात्मा ज्ञानपुरुष ज्ञान प्राणी हे परत अनेक प्रकार ताणें निर्माण केलें त्या प्रकार ताणें निर्माण करून सृष्टी पंचभूतान आशिल्ल्या त्या शरिरांत अंतर्यामी जावन स्वता तो वास करता आसा एक मन आसा आमगे की दशेंद्रिय एक मन आमगे एक मन दशेंद्रिय ताजे मनाचो विभक्त जावन तो गुण भोगता आसा जाल्यार आमगेल्या गुणांत आसक्त ना आमगेल्या वृत्तींत आसक्त ना तेतूंत फ्रिडम म्हण आमी हांगा फसताची ती आसक्तींत पुरो आसता पळय आमी डिसायड करता हे गुण कशे चेंज करता तो तांत इंटरफियर जायना म्हण आमी तें डिसिशन घेवका आनी ते तुमगेलें तें ज्ञान ना म्हणून गुरू तुमगेलें मागचो लागता हातूंतल्यान भायर काडटा म्हणून सो गुरू सिस्टम ताणें कशें लायलें की म्हळ्यार लेफ्ट रिवर्सल तुमगेलें चिंतला सोडल्यार तुमगेलें हें जायना म्हणून गुरू सांगता हें करनाका तें करनाका अशें करा तें करा म्हणून तुका करेक्ट मार्गार व्हरता देव प्रवेश केला वेदांत गुणांत आसक्त ना सगळ्या मुखांतर प्रकाशीत जल गुणांतूच तो वर्तन करता आसा जाल्यार जिवी आमी मनुश्य आसा पळय ताणें कशें एक निर्माण केल्लें प्रपंच आसा पळय देहच आत्म म्हण लेखता आसा तें एक लक्षांत दवरा देह आत्म न्हय देह देव न्हय हें देह म्हणटाचें मंदीर देह देवालय देव न्हय आत्मदेव म्हणटा तो भीमसेन प्रसंग आसा पळय काया पंढरी काया पंढरी आत्मा
विठ्ठल तें तशें तशें घेवंक आमी म्हळ्यार हें देह हें न्ही तें विठ्ठल न्ही देह भायर हें गूढ ताका आतां आत्मान जाल्यार देहा वॅल्यू ना व्हड देवस्थान बांदलें कर कोण येता कोण येना देव नाल्यार कोण येना आतां बारबारच्यान बांदलें आसता माळशेन कोण येनाशिल्लें हांगा देवस्थान कशें आसो माळशेंच म्हण लोक येतात तशें देहाक वॅल्यू ना आशिल्लें कोणाक विठ्ठलाक वॅल्यू आसा ते माणसाक वॅल्यू आसा मंदिराक वॅल्यू न्ही सो आमी जर बुद्धी कशी जाल्या म्हळ्यार हें देहाची सर्वस्व म्हणून पूण हाजे खातीर करता सकाळ दोन आनी एवरेज पळयल्यार 2-3 तास म्हणून आमकां देहा खातीर वता देहा अलंकार करता देहा अलंकार देवाक करता 2 मिनट ताका आनी देहा अलंकार करता कितले वेळ वत पळय वय की नाही नाही म्हणटा गोत सामकें तूं नाही म्हणटा येना काय म्हळ्यार आमी गोत कितलो टायम तुमी काडटा आनी हें सहज आसता तें कांय म्हणटा सो देहान तो प्रपंचांत आत्मबुद्धी दवरून घेवन आनी पण हांव करतलो आपल्या निमित्त चलता अशें परत कोण बंधनांत पडटा सो आदी तुमी कोणाल्या मनांत येवं न्ही आतां तुमी वता हांव एक करतलो म्हणून करता मातशें स्टायलार व्हड करून करता म्हणून कशांनी करचें ना प्रत्येकाक दिसता ताणें खंय व्हड काम करता म्हणून प्रत्येक हांव डिपार्टमेंटाक पळयता प्रत्येक कडेन आसलें तो कशान की व्हड आपल्या आंगार पडला म्हणून काय करचें कशांनी ना आनी त्या भावन प्रदर्शीत जातकी पळय हांव नोट केलें आतां हांव करता तुमगेल्या पळयलें की प्रदर्शीत जाता म्हगेल्या ती भावना म्हगेल्या जातकी ती भावना ना म्हणून कशालें म्हणटा तुमी ती भावना येवं न्ही तुमगेलें तें कर्तव्य करतना तेतून हांव करतलो म्हणून येवं न्ही तें मनशाला येता सो आय एम डुवर म्हणटा पळय हीच माय म्हण तुमी कसं करपाक म्हळ्यार हांव करतलो न्ही करता कराविता तो देव म्हणटा माया मेळ्ळें कांय न्ही अहंकार तुमगेले येता पळय हांव करतलो म्हगेलें निमित्त चलता हांव दिल म्हूण जालें म्हगेलें नांव घालता म्हाका विचारनाशें कशें केलें हें पळय अहंकार हीच माय सो हें पळय येवचें कारण करून माया निमित्त तुमकां देह बुद्धी आयल्या हांव म्हणलें आयलें तें देंवलें म्हण ताका म्हणटाची ताका बेश्ट उपाय कशें म्हण तूं म्हणचें तूंच करून घेता तूंच करतलो तूंच बुद्धी दिवची सो हांव आशिल्लें तुमी काडा आनी तें परत तूं घालता वयता देवा तुवें करून घेवचें तूं दिलें म्हण हांव जिवन काडटा आसता तूं दिल्लें तुका दिता आसता हांव दिता म्हण दिता आमगेली म्हगेलो पगार दिलो हांव हाडिल्लो म्हण हांव म्हण लावनाका थंय देवा तूं दिलें तुका खंयच्यान आयलें तें तशें वता सो हांव दिवचें कांय न्ही तें ताणें दिल्लें तुमकां दिता आसता आतां तुमी घेवचें कांय न्ही कित्याक ताणें तुमकां घेवच्याक बस केलें तुमी घेतलेलो म्हण तुमकां तें कल्पना येवं न्ही सो प्रत्येकाक देवान कसं दिला तांकां सांगलें रोल दिला हीच माया म्हणटा आनी ह्या प्रकार देहाभिमानाचो मनीस कसं करता म्हळ्यार सकाम भावनेन कसं मेळका म्हण कर्म करता प्रत्येक लोक करता खंय राश आसता पळय एक नांव की हांव केलें म्हण दाखोवच्याक की कसं मेळका ह्या दृश्टीन तो कर्म करता वता आनी त्या प्रमाण ताका कर्मफल भोगता आसता खंयच्या बुद्दीन खंयच्या इंटेन्शनान तुमी कर्म करता पळय त्या उद्देशार तुमकां तें फल मेळटा आनी तें तुमी भोगचें पडटा ताजे कारण तो म्हणटा हाजे खातीर तुमी कसं करता की म्हळ्यार जल्म जल्मान तूं हें करता उरता सो जल्म जल्मान तूं खंयच्या कारणाक म्हळ्यार हांव करतलो म्हण तुमगेली ती भावना आसता अहंकार सेकेंडली अपेक्षा करता पळय तूं म्हाका नांव जावं हांव केलें म्हण दिवं काम तें एक कारण जाता हे दोनूय वचका तुमगेलें हांव करतलो म्हण वचका अहंकार एक वचका हांव करतलो म्हण तें वचका नाजाल्यार तुमी आनी परत सांगे वचचें पडटा आतां तुमी तें करता हें आसल्यार अनेक जल्मांक घेवन बसका पडटा तुमकां आतां ह्या जल्मांत मोकळीक जावंक जाल्यार हें तुमी काडून उडोवका अशें भावना तशें हें अहंभावाची अमंगळ गतीक कारण जाता ही गती अमंगळ आमगेली कळ्ळें मनुश्य जल्माक खंयच्या जल्माचो अमंगळ ही गती प्राप्त जावपाक खंयच कर्म काड खंयचें आमी सांगिल्लें आसा पळय तें तुमी पार जावंक म्हण देव म्हणटा आसा आनी हें महाप्रलय जावं पसून हें चक्र चालू उरतलें तें तुमकां एंड म्हूण ना तें घेवचे वचे चाल आसता आनी मागीर केन्ना प्रलय जाता पळय प्रलय तेन्ना आनी वापस परत एंड जाता आनी मागीर हें परत स्टार्ट जाता तशें तुमी तो म्हणटा ह्या विधान भगवंत त्रिगुणमयी माया त्या ಮೂಲಕ सृष्टी उत्पत्ती रजगुणानं स्थिती तेगेले सात्विक गुणान आनी लय रुद्राले तामस गुण हे त्रिगुणात्मक म्हणटा देव उत्पत्ती स्थिती संवाद करून घेवन तशी हें परत देव चलत हांव वर्णन केलें
आता तू कसं विचारता असा सांग म्हणतो आणि कसं तुका प्रश्न माया कसं म्हणून सांगलें आता तुमकां कळलें माया म्हणाली हे 2 लक्षण दवरला हांव करतलो म्हणून येवं ना आनी दुसरं कसं जालें अपेक्षा येऊ नये तुमगे लागीं अहंकार येऊ नये परत देवान यायची तोच करतले म्हणून तुम्ही म्हणता उरला तें होड जप आनी कांय ना आनी म्हाका दिसता खंयच्या देवाक तुमी स्मरण करचे पयलें हें थोडे दिवस हेंच प्रॅक्टीस करा आय एम नॉट द डुवर ही इज द डुवर कळ्ळें आय एम नॉट द डुवर कोण ना तो आनी कसं म्हणाली दुसरा अपेक्षा ना कळ्ळें तेव्हा म्हाका कसलें नाका तूं आयला पुरो हें स्टार्टींग हांव सांगिल्लें आसा देव मेळ्ळे नंतर आनी कधी अपेक्षा करता म्हण ना हें बरं मूलधन आमगेलें आसलें आनी कसं देवालें मागता सो तसलें माण सर्वांक मेळ्ळें आसा तूं मागचें कसं ना थंय जाल्यार तें कितें मागता आसा आतां म्हाका कशें दिसता की आनीक आनी कशालें मागता मातसो स्वभाव जाला आमगेलो देवाला मागचें आसा पळय तें आमगेलें ब्लडांत गेलें तें आमकां शिक्षण तशें दिलें देवालागे माग तूं माणसाल्या सो केन्ना हांव सामकें लागीं आशिल्लें तेन्ना सामकें सेक्युरिटी फिलींग उरता न्ही माणूस मागीर अशें म्हणले नंतर हें कसलें भंय आमकां आनी कसलें जाता तुगेलें इच्छा प्रमाण जाता न्ही कसलें जावं तुगेलें मन आशिल्लें तशें जाता आनी तें मातसो बॉदर कर न्ही एका कसं की म्हळ्यार हें उरता की देवा तुगेलें मन आसा तें जावं अशें जावं म्हणून तुका डिक्टेट आमी करचें न्ही हावसो वयर आमी डिक्टेट करचें जायना तेणी सांगिल्लें मागीर तुका पुता हें तुका बरें म्हण तें घेवका पडटा तुका कितें दिसता पुता हें तुगेलें एंड जावं म्हळ्यार न्ही तें तुगेलें मना परत जावं खाता तुका मुखार तुका गोत सामकें तें गोतना सो आतां राजा नमिताक विचारता महर्षीका तुम्ही माया बद्दल परत सांगत नाही आता पार जावचं कशें म्हणून प्रश्न तो आसा थोड्या लोकांक कळ्ळें आता माया मग कसं म्हणून कळ्ळें हें परत देश परत शाश्वत नाही आनी परत कळ्ळें आदन आमी पिशला ताजें ताका म्हणटा द्रश्याक आशिल्लें म्हत्व अद्रश्याक ना म्हण द्रश्याक आशिल्लें आकर्शण अद्रश्याक ना आतां देव कितलो सुंदर पळय कोण आकर्शण ना खंयचे व्यक्ती आयलो सुंदर आसता कितलो हें जाता पळय कितलो ब्युटिफूल आसा कितलें हँडसम आसा बरें म्हणटात देवालें वर्णन कोण काय आमकां अभंगांत करता ती मकर कुंडल हें तो बरें म्हणून वर्णन करता सो तें माया कशी पार करता म्हण तेन्ना महर्शी लोकांनी आपल्यान मन वश कोणाक करचें जायना तांकां माया पार करची जायना वश कशें करता तुमी तुमगेलें मन वश करून घेवका आनी खंयचें मन तागेलें मन वश करून घेना तो माया कशी पार जातलो आतां कशें आसा पळय तुमगेलें मन कोणाचेर केलें माया तुमगेलें मन कोण धरलें आतां माया आकर्शण कोण निर्माण केलें माया तुमी मनांत केलें म्हण आतां कशें करता मनांत धरलें तें वचका आकर्शण वचका सो ताजे खातीर तुमी मन म्हणटा तें पार करता कंट्रोल करता जाल्यार तें कठीण म्हण तेंच प्रॉब्लम आतां आमकां कसो म्हळ्यार न्ही मन कशें करता आनी अर्जुनान सुद्दां म्हळें देवा तुमकां म्हणटा पळय जाल्यार तें मन कशें कंट्रोल करता म्हणटा अभ्यास बरो कर कशें करात एक दोन दिवसांनी जायना तूं कशें करात करता उर म्हणून कळ्ळें तेन्ना मागीर परत जाता म्हण ताका म्हणटा ती अभ्यास बलान परत साध्य जाता खंयच्या विद्या पळय तबला आसा हार्मोनियम आसूं ताका अभ्यास जाय न्ही अभ्यास जो कसं प्राप्त जायना तशें मन कंट्रोल जावपा लागीं तुमी तें अभ्यास करता सो भगवंतान माया पार जावचें भारी कठीण अनलेस तुमी तें मन आसा न्ही तें वश करून घेना म्हण पयलें माया तुमी कंट्रोल करचे पयलें मन वश करून घ्या म्हण म्हणून सामान्य मनीस सुद्दां माया पार करता आसलें सरळ उपाय आमी सांगिल्लो आसता तेन्ना अनेक म्हणटा लोक कामनेन बंदीत जावन अनेक प्रकार कर्म करतात करता उरता कसले करता म्हणटा वचना तुमी पळयलां न्ही आय एम व्हेरी बिजी म्हणटा सकाळचें आमी काम करचें कधी खंयचें काम करता म्हळ्यार पयशे कमयचे कळ्ळें सकाळीं थंय गेलो सकाळीं तें म्हटलें सांजे हो वेपार केलो सांजे केळें विकलें रातच्यान कसं घेतलें शेअरांत इनवेस्ट केलें हें चिक्क काम तांकां कामनेन बंद अनेक प्रकार कर्म कसं करता म्हळ्यार ताका अनेक प्रकार डिजायर आसता इतलो कोट करता तितलो कोट करता तागेलें कितें थोडें जावका ह्या दिनी म्हणजे कर्म करता वता तुमकां लिमिटेड डिजायर आसलें कर्म लिमिटेड जाता चड लोक पळय पुरो म्हाका इतलें पुरो आजून करताच म्हण केल्यार मेळटा म्हाका नाका तें सो कर्मान कामनेन बंदीत जाल्यार ती हाज्यान कशें जाता म्हळ्यार
तागेले कश्ट वचून सूख जाता म्हूण तो योजना करता. मस्त कमाय जाली, कश्ट मागेले वता, लोन परतले जाता आनी सूख मेळटा म्हणटा जाल्यार तो म्हणटा फायनली ताका कश्ट वचना, सूख मेळना. लेकेल कसन म्हणटा ताणें हें पळय केले नंतर कश्ट वता, सूख मेळटा म्हणून. तो मागीर कशें म्हणटा उरची क्लेशीत मात येता तुमकां. फायनल कसं उरता, कश्ट काडीत मात उरता. दोनी कश्ट कांय वचना, सूख कांय मेळना. आमी ते हांत परत शिरकून पडटात खंयचें, मागीर तें हॅबीट जाता, कर्म करता उरचें. सकाळ तें करता उरता म्हळ्यार तें शिरकल न्ही तांचो, तबलेत तो शिरकल. सो तें विपरीत हें कोण पळयत पळय ऑब्जर्वेशन, तो म्हणटा तुमी बुद्धिवंत लोक हें पळया आनी हांत पडनाकाच म्हूण, निवृत्त जावं नाकाच म्हूण. सो ऑब्जर्वेशन करा तुमी आनी हांत पडच्या बद्दल निवृत्त जाया. सो बुद्धिवंत लोकांना तो हाजे मागचें पण निवृत्त जावपाक म्हूण. आनी तुमी एक कल्पनेंत आसा पळय, पयस सूख दिता, दुख निवार करता, तें तुमी लक्षांत काडून उडया. पयस करता अनेक प्रकार दुख्ख आसा आनी कोण तो प्राप्त करून घेता पळय ते मागीर मृत्यूक सुद्दां कारण जाता. आनी ते पळयता आसा आमी कितलो मर्डर जाता प्लास्टीक खातीर. पयर पळयलें आसतलें तुमी, पुतान 5 कोटी कितें इन्शुरन्स करून ताका मारून उडयलो. पुतान इन्शुरन्स काडलें बापेन नांवार, बापेन मर्डर केलें पयशा खातीर. तसो परत कॉमन जाता आसा. सो हेच प्रकार घर, बायल, चेडूं आनी संबंध, पशुधन इत्यादी पळय अनित्य आनी नाश. पुरा संवसार आमगेलो कसो आसा पळय तो नाशवंत. आमीच केन्ना नाशवंत आसा, तुमगेलो बायल चेडूं खंय ती. म्हण हें तुमी मनांत दवरता. खंय म्हळ्यार हें कसो की ऋणानुबंद संवसार तो. हें ऋण जाल्लें एकले वताच्यान तूं आनी हें आमी रियल म्हणून बसना. आमगेलें कर्तव्य करचें आनी बसचें. तो अनित्य आशिल्लें बायल चेडूं, घर दार, पयसो आसता म्हणून आसता पळय हें परत नाश आशिल्लें. आनी असले नाश पदार्थ शाश्वत शांती मेळना हें तुमकां गोतोर. तुमी नश्वर पदार्थ मागचे पळोवन शाश्वत शांती मागची वता आसत जें मेळना. शाश्वत शांती जावपाक लागली, शाश्वत वस्तू धरता तुमी. शाश्वत कोण म्हणून म्हाळ आसा, शाश्वत कोण म्हणून महाविष्णू. त्या सोडून घेवन तुमी हे वस्तू पसून शांती मेळटा म्हणून गेल्यार तो म्हणटा आतां सुखान आसा शांती साध्य ना तें अशांतीक कारण जाता. हो पयसो तुमकां खंयच्या सुखाक म्हणून वट केला पळय तेंच्या झगड्याक कारण जाता, तेंच्या अशांतीक कारण जाता, तो मृत्यूक सुद्दां कारण जाता. सो ताचे खातीर हाज्यान खंयच्या प्रकार तुमकां शांती मेळटली तें तुमी लक्षांत दवरता. तशें न्ही अशें परस्पर स्पर्धा भावना कॉम्पिटिशन आहे आमगेल्यान तो कोण कमयता अशें म्हण. व्यापारांत पळयलें तुमी एका वेळेस भावांत कॉम्पिटिशन. कितलो बिजनस हावस लिडींग हावस परत बेतले आदी एकलो भावान एक कॉम्पिटींग बिजनस करता. परस्पर स्पर्धा भावने तेंच प्रमाण शब्द ब्रह्म इत्यादी परब्रह्मान तो शांत प्राप्त करून सोण घेवन तो नाका तशें करता. म्हण ताणें सुलभ उपाय दिला. खंयची म्हळ्यारी तुमी कशें करतात म्हळ्यारी सद्गुरू लक्षण वचकां. खंयच्या गुरूला वचकां म्हळ्यारी निश्ठावंत हरिभक्त कोण आसा, कोणाक जो विष्णूला अनुग्रह आसा, सो एक कंडिशन आमी कशें करता म्हळ्यारी त्या गुरूक तुमी शरण वचा. हें आमी गुरू सिलेक्ट करतना एक क्रायटेरिया पळोवपाक पडटा. गुरू गुरू म्हणून वगिंचे तो करता हो करता भिवन करचें न्हय तें. आतां खंय जालें म्हळ्यार तुमी एक्सपोज जाता म्हणून तो करता. आतां तुमी कॉम्प्रोमायज करतात न्ही तेन्ना तांकां एक्सपोज जाता प्रश्न येना. आतां आमकां इनिशियल परमहंस लोकांनी क्रिटिसायज केलें हांव तें केलें ना. म्हगेलें हित हांव पळोवता न्ही तो तागेले खातीर हांव देव करता ना. म्हगेलें समाधान हांव करता न्ही तो कसो म्हणटा म्हूण म्हाका लागना. सो हांव कशें केलें म्हळ्यार तुमगेलें हें तें परत खंयचें ना म्हळें आमकां कशें मेळ्ळें तें जालें म्हळ्यार कशें वायट जालें ना. सो हें तुमी निश्ठावंत परब्रह्म परमात्माल्यान तूं कोणें आश्रय घेतला तसलो गुरूक धरता. दुसरा त्या सद्गुरूक तुमी कशें करता म्हळ्यार तोच तुमगेलो इश्टदेव कुलदेव म्हणून स्विकार करता. हें सेकेंड. मागीर तुमी फरक करता म्हगेलो देव तो हें म्हणून म्हणटा स्वताचे तो आत्मा म्हगेलो आत्मा तो गुरू अशें म्हणून येवका. तोच इश्टदेव कुलदेव म्हणून तुमी घेवका. तिसरा भागवत पुराण तागेले मुखांतर आयकुंका. हें भागवत आयकता आनी बाकी लोकांक आयकलो परिणाम जायना आनी तें परत तुमकां देवान दिना पळय. हें पयशे दिले म्हळ्यार योग न्हय तो आमकां.
किती किती जन्माचे हे पुण्य आसा म्हणून आमकां परत देवान प्राप्त करून दिलें, पण आमकां मेळ्ळें तसलें मेळ्ळें, तसलें अनुग्रह आशिल्लें आमकां मेळ्ळें, तागेल्या मुखांतर तुमकां मेळटा. सो भागवत धर्म कोणाकय आसा तागेले तुमी उपदेश घेवका आनी आमगेले सर्व प्रियन निश्कपट भावन तागेले सरळ बुद्दीन सेव करा. गुरु निश्कपट न्हय, गुरुला कॉम्प्लिकेशन ना, कारण गुरु तुमकां निश्कपट आसा, सरळ बुद्धी आसा, तुमी तशींच तुमी तागेलें करता म्हण. थंय कपट करनाकाची, थंय तुमी सरळ बुद्दीन वागा. तो कोणाक तुमकां आज पसून कसून तुमकां कांय केलें ना ताणें, तशें तुमी सरळ बुद्दीन तागेलें सेव करात. आनी तो म्हणटा आसा अशें केल्यार तुमकां सुलभान हरे म्हणटा. इतलें केल्यार पुरो तुमी देव जावपाक सुलभान प्राप्त जालें, हें 4 कंडिशन केल्यार पुरो, आनी कसलें करनाका म्हणून हे महर्षी लोक ताका राजाक म्हणटात. भगवंत कृपामुर्ती भक्तावर कृपा करता पळयता उरता म्हणून. केन्ना हांव अनुग्रह करता देव पळयताच न्ही, आनी केन्ना गुरू चूक जाता तेन्ना तो फुडले तुमकां अनुग्रह करता. सो देव इतलो कायंड आसा की म्हळ्यार हांव कोणाक हें करचें करता म्हणून, केन्ना गुरू सर्टिफिकेट दिता पळय तेन्ना फुडें ताका अनुग्रह प्राप्त जाता. देव पळयता आसता. सो ताचे खातीर तो म्हणटा पयलीं तुमी कसून जावका म्हळ्यार डिटॅच जावका म्हणटा. कसून जावका अनासक्ती.